कितले आसात केजी, एक दोन नाही. तुम्ही उडास करा. आता तुमकां हांगा अवकाश दिल्या कोण दिसता म्हज्या कुटुंबात जाता फादर, म्हजो घोव म्हाका विरोध फादर. उठोन कितली येतात हांगा आतां अवकाश दिल्यार. मुझी सासू माय पुरपुरता फादर हांगा गेल्यार, हांगा थंय मात गी जेजू हांगा ना गी, म्हाका गाळी येता फादर. तूं चान्स दिला हांगा येवन साक्ष दिवंक कितलीं जाण आसात तुमी. हें सत भावा भयणीनो, बेश्टेच उतार न्ही सत. हे सत म्हूण कळयलां, पण तुमी सत जाणा जाल्यार तुमी भिवचें न्ही. सत तुमकां सुटका दितलें. सुटका तुमकां गी तांकां आमकां. सत जाणा जाल्ल्यांक कितलेंय ते पुरपुरोवन दी, कितल्योय गाळी हेटून दी, कितल्योय पुसू पुसू करून दी, कितलेंय ते वायट उलोवन दी, आमकां कांय फरक पडना. रेड्याच्या पाटीर पावस पडिल्ल्या बरी, कांय फरक पडना. पण देखून तुजो आनी म्हजो हुस्को कितें जायचे हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोवया. तुवें सत जाणा जायचे, तुजी दिश्ट खंय खसयल्ले आसायचे. ऐका, एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत 12 आनी वळ 1 ते 4 वयर कितें बरयलां. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 1 to 4. देव आमचो बाप ह्या संवसाराक चिटकोन रावा नाका. संवसार शाश्वीत न्ही. संवसाराचो बापूय शाश्वीत न्ही. संसाराचो तुजो आत्मीक बापूय शाश्वीत न्ही. संसाराचो तुजो गॉड फादर पोदोर न्हू, मोदोर न्ही शाश्वीत न्ही. एकलो मात्र आसा तुजो म्हजो आमचो शाश्वीत. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 वळ 3 तावन 6 पर्यंत ऐका. एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 3 to 6. पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. ह्या दैवीक एकवटांत, शाश्वत एकवटांत, सोम्याच्या एकवटांत तुका आनी म्हाका आमकां एकवटावचें कोणें? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात. तर एकामेका थंय समाधानान जिवन एकवटांत आसा जाल्यार, सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार समाधान. देखून आमी म्हळें येसू इरवा मनेयल्ली आनंद आनंद. म्हाका ही सतां उगड्यापी जाल्ल्या घडयेतून 31 वर्सांत हांव ना म्हजो बावट बरोवपातीन विश्वास खंयच्या धर्माचेर, सेवाकाचेर, संस्थाचेर, वडिलाचेर, खंयच्याय मनशांनी केल्ल्या रिती रिवाजांचेर म्हजो विश्वास हांव दवरिना. केवल म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर. आनी त्या दाळा कितें करूंक आसा आतां सान पावल सांगता एब्राहिम बरोवन. ऐका, तर आमचेच विशांत कितें म्हणचे? आमचेच विशांत. आतां दुसऱ्या विशांत आमकां नाका. कोणी खाटान पडोवन दी. हांगा आतां बसयल्लीं देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमची खुशी करूंक घेतात करा. म्हळ्यार दोरी काणी येवं न्ही. तितलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणाक तुमची खुशी करूंक वता, खंय वचूंक आसा, कितें करूं करा, म्हाका कांय पडोवन वचना. पूण हांगा देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. आमचेच विशांत कितें म्हणचे? कितें म्हणचे? एक गुपान वेडो घाल्ले बरी. वास. भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता. आतां तूं आनी हांव हांगा आमी निरंतर शुक्रार आसा, शेनवार आसा. आतां आमकां 9 दीस निरंतर म्हाका हांगा बोब मारूं 9th डे 9 दीस म्हळ्यार वसन दिना न्ही. भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमकां कितें केलां? आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता. इतलो वेडो घाला, इतल्या भावार्थाच्या साक्षांनी वेडो घाला आसता. आमचे वयले पातकाचे वजन आमी काण उडोवया. आतां इतलें आमकां सत कळी जाल्या उपरांत, भावार्थाच्या साक्षांनी आमच्या भोंवतणी वडो गेल्या उपरांत आनीक पातकाचें वजें काण दवरल्यार जेजून वडो कितें म्हणलें? उजो लावंक आयला, उजो पेटुल्लो पळोवंक कशी व्हरतात.